आतां व्हिडिओ पळयता आनी त्या व्हिडिओन अशें दिसता भायले लोक येतात आनी हांगासर ड्रायव्हरांक मारतात नाजाल्यार हॉटेलांनी मारतात। हे सगळे न्ही खंय तरी बंद जावपाक जाय। ट्युरिस्ट हांगासर येतात बिंदास गाडी चलयतात, कोणाकूय मारतात, कोणाकूय वयतात। तुमकां खबर आसा एक ट्युरिस्टान कोणाक तरी गाडी मारलेल्या कारणान तो उदकान तेजी गाडी पडलेली, तेजो आजून कांय तरी सोक्षमोक्ष जालो ना। तो कोणाक मारलो कितें मारलो तोय सोक्षमोक्ष जालें ना। पुलिसांक हेका चडान चड त्रास जाता आनी खंय तरी हेंचे कॅमेरा ना बसलेले आनी हेकाच लागून हे अशा रितीनी मारामारी बिरामारी जाता। सद्या पयलीं सोशल मिडियाचेर गोंयाचें नांव एकदम पिड्ड्यार करून दवरलेलें आसा। खंय तरी तांकां माफिया म्हटलेले आसा टॅक्सीवाल्यांक, जावं हांगासर येतात हे भायले लोक जाल्यार हे लोकांनी हॉटेलवाल्यांकूय माफिया म्हटलेला। येतात हांगा स्कुटरीनूच भोंवपाचो चड प्रयत्न करता, ना जाल्यार ते कार आसा पळय ती भाड्याचेर घेतात आनी ती स्वता चलयतात। चेडवां जाल्यार चेडवां तेंची जावं दादले अशा रितीनी ती गाडी चलयतात। हेका खंय तरी न्ही स्टॉप जावपाक जाय आनी ही मारामारी बिरामारी आसा हेतून दाखयतात की गोंयाचें नांव पिड्ड्यार करपाक हे लोक मुद्दाम भोंवतात का कितें। खंय हांगा कितें जाता कात जाता हेजे खरें म्हणजे जाल्यार चवकशी जावपाक जाय। हें जर अशेंच चालू उरलें जाल्यार गोंयांत ट्युरिस्ट येवपाचे कमी जातले आनी गोंयाचो क्रायम आसा पळय तो वाडत वयतलो, लोक बदनामूय करतले। हेका लागून आमी मागता की ह्या हेतून खरें म्हणजे जाल्यार जळामळा कॅमेरा बसून कितें जालें कात जालें तें बसून चवकशी करपाची गरज आसा। आनी जे स्कुटरीन भोंवता जे भायले लोक येतात आमी तांकां येयनाका म्हणिना, तांकां स्कुटर घेवन भोंवोंक नाका म्हणिना, पूण त्या लोकांनी सुद्दां गोंयान येयले की रूल आनी कायदो कितें आसा त्या हेज्या प्रमाणे लोकांनी वागपाक जाय। आनी जेचे कडून झगडी बिगडी जायनासतना हें जाता हांगा मोबायल चोरी जाता, हें नाका जाल्यार इव्हेंट हांगा करता म्हणूनच हे हांगासर अशे नाका जाल्ले लोक येता आनी तकलेन मारीक फिरकलेले आसा ते हेल्मेटांनी मारतले आनी मुटक्यांनी मारतले असले सगळे जाता। आनी अशें मारून एखादो कोण मनीस मेलो जाल्यार ताका जबाबदार कोण। हांव त्या लोकांक सांगूंक सोदतां की भायले लोक तुमी येयले बरें आसा, पूण जेन्ना तुमचे कडसून कितें चूक जावन कोणी मेलो बिलो जाल्यार गोंयान तुमकां 302 लागले, तुमी उरले गोंयान जेलीन कोर्टान हें सगळें जातलें। कितें करप मागीर सुटका आसा काय कितें आसा तें मागीर आसा। कायदो हातीन घेवच्या परस बरे भशेन प्रॉब्लेम सॉल्व करपाक जाता, पण हें जायना। सगळ्यांची तकली गरम आसल्या कारणान कोणी कोणाकूय हेल्मेटान मारतलो, मुटक्यांनी मारतलो, खोटांनी मारतलो आनी आमी हे सगळे पचोवन घेता। कित्याक तर आमच्या सरकाराचें आमचेर लक्ष ना अशें आमकां दिसता। आनी तुमकां दिसना की ट्युरिस्टाक भंय ना गोंयान की कोणी लॉ एंड ऑर्डर डायरेक्टली हातान घेता? कितें आसा आरे तुका सांगता आमचे जेन्ना चीफ मिनिस्टर बी कर्नाटकाक गेल्ले तांकां लुच्चा म्हटलेले, हांवें रिटर्न बरोवन दिले, तेजेर कांय कारवाई करूंक ना। पूण तांकां खबर आसा तेंचेर कांय कारवाई जावचो ना, कित्याक तो मिनिस्टर आहा ते तेंचेच आसता, ताका लागून कांय जायना। कायदो कितें अरे तेंचेच MLA बिमएलए हांकां लेटर करता। हांगासर आमच्या वास्कोन एकटो आसा कोल्हापूरचे MLAचे लेटर घेवन येयला, हांगा तो शॉप लायता, तेजे लेटर घेवन हांगा ह्या आमदाराक दिला आनी तेज्या नांवान तो हांगा शॉप लायता। म्हणजे तेंचे येवन हांगासर तांकां कितें आसा तेंचे येवन मागीर तांकां हें करता, हे मागीर थंय वयतात न्हू मजा मारपाक बी। तुका हें अशें चल्लां, कायद्यांची कोणाक हें पडलेलें ना, भिरांत म्हणटा ती ना, आमीच आमकां विकून दितात म्हणून हे भायले लोक येवन आमकां अशा रितीनी त्रास करतात आनी कितें सांगता।